नमस्कार. हांव रोहित म्हणणे आणि आयच्या ह्या गोवा दूरदर्शनाच्या खाशेल्या कार्यक्रमाक तुमचं सगळ्यांचं स्वागत आसा. आज आमचे मदीं एक आसा गोंयचे एक ज्येश्ठ फुटबॉल खेळाडू तांचें नांव आसा माधव बाब नेत्रावलकर. तांचे वय पळयल्यार तुमी म्हणटना की हे अजुनूय ह्या वयाचेर फुटबॉल खेळटा, पूण इतली उमेद आसा ताका ल्हान तरणाटे सारके जांकां आतां 70 वर्साचे वयर अनुभव आसा फुटबॉल खेळपाचो आनी ते ल्हानपणा पासून फुटबॉल खेळटा आनी अजून पर्यंत ते फुटबॉल खेळटा. इतले एक्टीव आनी एक्टीव फीट आसा की कोणाय पळयल्यार ताची तोखणाय करपा सारकी. सो माधव बाब, तुमकां एक गोवा दूरदर्शन कार्यक्रमात स्वागत आसा तुमचो. नमस्कार. या माधव बाब, तुमकां म्हाका दिसता मनू म्हणजे नांव असो निकनेम मनोहर म्हणजे दुसरा आज्याचें नांव माधव, मनोहर म्हाका म्हणटात आनी टोपण उलो मारता मनू म्हणून. मनू म्हणून. अच्छा अच्छा. ओके. सो मनू बाब, सो तुमचे फुटबॉल खेळपाचे आतां केन्नाच्यान सुरू जालें, म्हणजे आवड कशी जाली? आवड म्हणजे 10 वर्साच्यान सुरू जाली आवड. 10 वर्साच्यान सारकी 10 वर्सां 1950च्यान स्टार्ट म्हजी. म्हणजे 10 वर्सां आसतना बरो खेळटालो. पयलीं कुटूच आसतालें आनी आमी पर्रा रावपाक गेले. पर्रा आमचो बाबा ट्रान्सफर जालो तो गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूलच्या पुरच्या टायमार. थंयसर म्हाजें कॅरियर स्टार्ट जाली सारकी फुटबॉलाची. आनी थंय तुका तो स्पॉट फुटबॉलूच खेळपाचो. आरपोरा स्कूल आशिल्लें तें तरेतरेचे स्पोर्ट्स, तरेतरेचे ते स्कूल पसून आशिल्लें तें हाजें सेंट एंडी स्कूल कितें थंय तरेतरेचे स्पोर्ट्स ऑलिंपीक आसता, बडी उडी मारप, जॅम्प, सायकलींग, सगळे मिक्स स्पोर्ट्स. म्हणून हांवें ते स्पोर्ट्स म्हणजे म्हाका फुटबॉल पयलीं पसून आवड, ते खेळत रावलो फुटबॉल. म्हणून तुमकां कितें फॅमिली बॅकग्रावंड स्पोर्ट्साचें कितें आसा, आवड निर्माण जावपाक? फॅमिली बॅकग्रावंड म्हणजे अशें तरेन आसा. फॅमिली बॅकग्रावंड आमकां असो भायर वचपाक चान्सूच नासलो. आमी जितले व्हडले तेन्ना बाबाचो अशें मन आशिल्लें तूं फुटबॉल खेळ, पूण गव्हर्मेंट सर्वंट जावन तूं फुटबॉल खेळ, प्रायवेट तुका आपयतले आनी थंय वतले तसलें नाशिल्लें. सर्वीस सोडून गव्हर्मेंटाची तूं हे फुटबॉल खेळून म्हणजे कसो खेळटलो? तांचे शक्यूच ना न्ही. गव्हर्मेंटाचे जॉब दाखोवन दुसऱ्या कंपनीन खेळूंक मेळनाशिल्लें म्हाका. ते पूण पयली एज आमी स्कुलाक खेळटा आसतना आमी खूब खेळ्ळे. पण स्कुलाक खेळटा आसतना तुमी गोलकीपर म्हणून अजुनूय खेळटा? बिगिनींग गोलकीपर टू एंड गोलकीपरच खेळ्ळा हांव. वयरूय खेळटालो पण प्रॅक्टीस. कित्याक हांव प्रॅक्टीस करता आसतना पर्रा आसतना पयलो हाफ गोलार खेळटालो, दुसरो हाफ प्रॅक्टीसेक लागून धांवप, रनिंग जावपाक वयर खेळटालो. इतलें म्हजें बेज. मागीर हांव गोलारूच रावलो. पण गोलकीपर अशें कित्याक चूज केलें? आनीकूय खेळूंक शकताना न्ही? फिल्डर, डिफेंडर, फॉरवर्ड, मिडफिल्ड? म्हाका फॉरवर्डूय आवडटाले. गोलकीपराक रावलो हांव हाजे खातीर की म्हाका ते दोनीय जाता न्ही, फास्ट एरिया, इंडिपेंडंट, रिस्क तितली ना. म्हणजे एकूच रिस्क आसता, म्हणजे इंजर्ड जावपाची रिस्क न्हय. म्हाका दिसतालें की एकदां गोल पडलो काय ना, एक गोल समज गोलीक पडलो आनी ते वटेन फॉरवर्डान 3 गोल भायर मारले, ब्लेम कोणाक जाता? गोलीकूच जाता न्ही. अशें चल्लांच अशें तें सदांच. गोल पडलो की तो गोली फॉल्टी जालो, थंय 3 भायर मारले तो कोण पळयना. नाही, पण तुमी स्कुलान बी नासतना तेन्ना कितले दिसाक स्कुलान आमी कितें प्रायमरी स्कुलान आसताले न्ही. आतां पयलीं मराठी शाळेन थंय अशें आनी दुसरें प्रायमरी स्कूल म्हणून पोर्चुगीज आसतालें. तेन्ना हांव चवथी शिकतालो तेन्ना तांची मॅच भाटान खेळप. 2 माड दोरी लावप आनी ते भाट कशें सारकें माड मेळटा त्या माडान मदीं माड डिस्टर्बन्स आसतालें. ग्रावंड अशें म्हणून शेतांच्या खंय खेळप, धाकट्या बॉलांनी खेळप, फुटबॉलूच जाय अशें करून आमी त्या टायमार व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लें. बॉल मेळनाशिल्ले, फायनान्शियली बॅकग्रावंड मातसो कमीच आशिल्लो त्या टायमार. आतां तुका एका ग्रावंडार कितलेच बॉल घेवन येता. बरोबर. पण तुमकां आवड आशिल्ली खेळपाची? आवड म्हाका सारकें. म्हणजे हांव तुका म्हणजे म्हाका फुटबॉल जेन्न कशें आसा म्हणजे तें ऑक्सिजन म्हणजे खावप कशें जालां आनी ब्रेकफास्ट हें करता तसो एक फुटबॉल अशें आतां जालां म्हाजें. आनी तें करतून म्हाका मातशें बरें दिसता. ओके. पण तुमकां आतां पयलो ब्रेक केन्ना आयलो? म्हळ्यार क्लबाक खंयचो फर्स्ट टायम ब्रेक तुमी तें जालें पळय म्हणजे? फर्स्ट टायम म्हाका मदीं कितें जालें, मदीं 1957
जेन्ना शिरसई थंय फुटबॉल टोर्नामेंट चलतालो इंटर विलेज, ओके तेन्ना हांव 17 वर्सांचो. तो कालिदास गाड स्टॉपर सेजाक हाका खेळटालो, तो देपो सौजाक. तो म्हाका म्हणलो थंय टोर्नामेंट चलता, तुका कोणें आपयला म्हणून. तो अमकें हांव वळखता म्हणलें ताका, म्हाका सांगलां ताणें की आतां सेमी फायनल आसा तुवें आनी फायनलीकूच तुकाच घेतलें ते इंटर विलेज टोर्नामेंट. तो इंटर विलेज टोर्नामेंट हांवें जिखून दिलो. आनी तेन्ना दुसऱ्या तिसऱ्या दिसा कालिदास गाड घरा आयला आनी सांगलो तूं देपो सौजाक खेळटा. बाबान आयकलें तें, आयलो कितें खेळटा काय तूं. तो शिकता तो आनी ताका आतां येन्नाच उखलता तूं म्हणून मागीर तें आतां बंद जालें तें. 17 वर्साचे आसतना. 1957 आनी 58 आमी अडफळे आसा. 58 59 60 61 म्हणजे 58 एंड नोव्हेंबर सुद्दां आमी अडफळे खेळटालेच. पूण विकली 3 टायम्स डोमेस्टीक. आतां कशें विकली 3 टायम्स आसा तशेंच कशी परिस्थिती येता पळय, तेन्नाय 3 टायम्स हांव डोमेस्टीक वतालो. तेन्ना डिफरंट अशें हांगा लागींच न्हय, पूण अडफळ्यासून आमी डोमेस्टीक ग्रावंडार हांव सायकलीन चट्टी काडून पिलेरसून डोमेस्टीकान ट्रेनींग वतालो विकली 3 टायम्स. ओके इट इज नॉट अ जोक. म्हाका शक्ती आशिल्ली तितली चट्टी बिट्टी काडून सगळी आनी येतालो विकली 3 टायम्स. तें प्रॅक्टीस आसतालें, ते सगळे पोर्चुगीज लोक आसताले तरेतरेचे बरे आनी बरी ट्रेनींग दिताले ते सारके. 3 टायम्स वतालोच तें हांव रेगुलर. तुमचे क्लबार केन्ना सिलेक्शन जालें? अशें 3 वर्सां हांव सेगीत गेलो. 58 59 57 58 59. मागीर थंय कितें जालें, मागीर तो लुबे म्हणून एक आशिल्लो. लुबे कितें करी, तो सारकें ताका इतली आवड लुबे की सगल्यांक तो प्लेयरांक जमयतालो. कोण तो कोच? तो कोच न्हय, तो ताका एक हॉबी की टीम उबी करतालो. एक हांगासरलो एक थंयचो एक थंयचो प्लेयर आनी तो खेळटालो आनी सामको म्हणजे उमेदीचो इतलो आनी ताका आमची गेम खंयचे कडेन खेळटालो. तशें खूबदां म्हाका ताणें व्हेलो असो. लुबे म्हणटा तसोच आतां कितें आसा, आतां सिनियर सिटीजनान कसो आमचो हो आसा आमचो हिलेरी फेर्नांडीस म्हणून. तो आमकां सिनियर सिटीजन सगळ्यांक सकाळचे जागे करता. आज प्रॅक्टीस आसा, प्रॅक्टीस यो. म्हाका ती लुबेची याद जाता मागीर. ओके व्हेरी एक्टीव हिलेरी फेर्नांडीस. तो सारको सकाळी फुडें ताका लागता बीग इन नंबर्स याद खेळपाक डोमेस्टीकान. अशे तरेन तो फुटबॉल जालो. आनी मागीर हांव फस्ट क्लबाक हांव खेळ्ळा तो 1960 हांव सिलेक्ट जालो स्पोर्टींग क्लबाक. सगळी टीम पोर्चुगीज, सगळे प्लेयर पोर्चुगीज. पोर्चुगीज आशिल्ले. 2 जाण फॉरेनर आशिल्ले आनी 3 आशिल्ले गोंयचे. म्हाका सिलेक्ट केलो. त्या लुबेन 3 दीस तो आयला सेगीत घरा. तूं वतलो मरे फाल्यां, तूं वतलो मरे फाल्यां. पूण आनी लास्ट दिसा सकाळीं वता आनी मागीर दुसऱ्या दिसा आयला तो. म्हळ्यार ताका गॅरंटी आशिल्ली आसता दिसता म्हाका. आनी आय वॉज सिलेक्टेड. खूब अभिमानाची गजाल. सिलेक्टेड आनी सिलेक्ट जालो. नोव्हेंबरान सिलेक्ट जालो हांव 1960. मागीर चड खेळूंक ना हांव गेमी. एक 4-5 गेमी खेळ्ळा हांव. म्हणजे तो कसलो टोर्नामेंट आशिल्लो तो तुमी सिलेक्ट जाला पळय स्पोर्टिंग क्लब ऑफ गोवा खेळटाले त्यो सिनियर डिविजन टीम टॉप क्लब तो. न्ही तो खंयच्या टोर्नामेंटाक खेळटाले तुमी? ते फुटबॉल असोसिएशन, गोवा फुटबॉल असोसिएशन तांचे गेमी तांचे खेळटाले आमी. आनी चड अशे गेमी खेळूंक पावूं ना आमी. एक गेम आमी हांगा खेळ्ळ्या बेंफिका कडेन खेळ्ळ्या म्हापसा दुळेरान. आमी जिखल्या. मागीर तुका तेन्ना हांगा एक ग्रावंड आशिल्लो सांखळे डिवचले, त्या ग्रावंडार खेळ्ळ्या. ड्रॉ जाल्या. हरूंक अशें ना, टफ आशिल्लो. म्हणजे व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लें गोल मारपाक लोक म्हणटाले. आनी मागीर एक अकादेमीक बरी टॉप टीम ती. आमी धुळेरान खेळ्ळे तेन्ना गेम ड्रॉ जाल्या इन द मंथ ऑफ नोव्हेंबर 1961. आनी तीच गेम 10 डिसेंबर 1961. येस, दीस इज वॉट माय बर्थडे. 10 डिसेंबर त्या दिसा गेम करंजाले ग्रावंडार खेळ्ळ्या. आनी त्या करंजाले ग्रावंडार आमी तेन्ना मेस रावताले. तेन्ना ते खेळ्ळ्या पळय
ते आमी ग्रावंड वचत तांचे प्लेयरूच ना, कोण कोच ना, कोण ना सगळे डॅड, ग्रावंड कोणूच ना. आनी आमचे सगळे जमून हे रिजर्व घेवन बीन सगळे 9 प्लेयर जाले. दोग जाण तीग जाण सारके आशिल्ले, हांव एक आनी 9 तातूंतलो एक इंजर जालो, 8च उरले. आनी त्या दिसा आमकां भरपूर गोल पडल्या, 14-2. आमकां 14, तांकां 2, तांकां 2 म्हणजे ते पयसूनच ते गोलार कोण नाशिल्ले. अशे तरेन आमची ती त्या दिसा ट्रेजेडी जाल्या. ते म्हाजें कांय ना, म्हजें ग्रीन शर्ट आशिल्लें तें चॉकलेट कलर जालें ते मातयेन. इतले बॉल धरल्या चॉकलेट, शर्टाचो कलरूच चेंज जालो. नाही, पण आता ते स्पोर्टिंग क्लब म्हळ्यार तुमी ते खेळत रावले त्या क्लबा खातीर फुडें? ते ट्रेनींग खूब दिताले आमकां, ट्रेनींग खूब दिताले. रेंवेर चलप, दर्या वटेन वचून चलप, अशें फास्ट रिटर्न येवप, फाटल्यान चलप, डिफरंट टायप बरी ट्रेन दिताली. फुटबॉल ते लेट येवंक उपकरना, टायमार येवंक जाय आशिल्लें, दमस्कान आसतालें चालू. नाही, पण आता हे पोर्तुगीज टायमार पोर्तुगीज वतकूच मागीर खंयच्या क्लबाक? पुर्तुगीज वतकूच कांय जालें. पुर्तुगीज वचचे पयलीं इन द मंथ ऑफ नोव्हेंबर 1961 जेन्ना अकादेमी कडेन ड्रॉ केली आमी गेम धुळेरान, तेन्ना म्हाका ताणें सांगलें की तुका पुर्तुगालाक व्हरता म्हणून. 12 फेब्रुवारी टू 19 फेब्रुवारी 1962 ह्या पिरियडान. म्हणटच फॉर 8 days वीक थंय. आनी तें शक्य जालें ना न्ही, लिबरेशन जालें आनी तें उरलें मागीर. तर ताका बाबा मार्केटान, बाबा पयलो थंय हांगा तांकां ट्युशन दितालो आल्तिनोर म्हापसा मिलिटरीक. बाबाक तितली खबर ना, ते आतां कशें आसता सगळे फर्नांडीस, डायस अशे आसता लोक, सगळे त्या तांकां खंय खबर आसता ती. बाय चान्स एक दीस तो 1961 बिफोर लिबरेशन पणजे भितर सरलो मिलिटरीच्या हातून. तो कोण आपलो तो एक स्टुडंट मेळ्ळो म्हण थंय ते बसता. थंय बाबान ते टक करून तो फोटो दिश्टी पडलो. अरे ते तांकां शॉक बसलो सारको. तुजो फील म्हणून ते अजाप जाले. आनी ताणें म्हाका सांग, तेन्ना ताका बाबाक कळ्ळां की ते बाबाक सांगूं नाशिल्लें पयलें. बाबा येवन म्हाका सांगूंक लागलो अशें ते म्हणटा म्हणून, आपूण तुजो बंदोबस्त करता, ते कोण आसता ते. पूण तो बंदोबस्त केलो खंय, बंदोबस्त जालो ना न्ही. म्हाका वचूंक मेळ्ळें की आफ्टर लिबरेशन जालें ते 1962 ते. म्हजो चान्स गेलो पुर्तुगीज वचपाचो. आनी हांव थंय रिकॉर्ड ब्रेक करून येवपाक सारको हांव तेन्ना वेरी स्ट्रॉंग. आनी पण मागीर आतां हो क्लब पोर्तुगीज वतकूच मागीर पोर्तुगीज सांतिनेज क्लबाक खेळ्ळो. रोखडेच हय, सांतिनेज क्लबाक खेळ्ळो. तो बाजील म्हणटा तो एक बरो गोलकिपर, ताणें म्हाका थंय गेलो. तांकां त्या क्लबाक खेळ्ळो. तो टॉप क्लब, तो सांतिनेज टॉप क्लब आशिल्लो. बरे प्लेयर सगळे. त्या टॉप क्लबाक एकदां बाजील येतालो, एकदां हांव करतालो. बाजील सांगतालो म्हाका आपूण पावना, अशें खेळटाले आमी. तेन्ना एक इन्सिडंट असो जालो वास्को. म्हणजे हांवें कितें केलें, गेमीचे फेसूच चेंज केल्या. खेळटा आसतना इट वॉज इम्पॉसिबल गेम जिखपाक, पूण हांवें पॉसिबल करून दाखयल्या. इवन ड्रॉ, इवन जिखल्या. इम्पॉसिबल गेमी ती हांवें जिखून दाखयल्या. इट इज माय खंयची गेम ती सांगूंक शकता? इम्पॉसिबल. आतां सांतिनेज आनी वर्सीस वास्को एक एग्जाम्पल. वास्को म्हणटा ती सारकी टॉप टीम, रॉवर्स कप जिखून आयिल्ली. आनी रॉवर्स कप जिखून आयिल्ले ते लोक आतां आमचे कडेन टिळक मैदानाचेर आमी खेळपाक वास्को तांच्या ग्रावंडार सांतिनेज. हांव सकाळचो मार्केटाक वता तेन्ना म्हाका बाजील तो गोलकिपर मेळ्ळो. तो म्हाका सांगूंक लागलो कितें व्हेरी कॉन्फिडेन्शियल म्हणून लागलो. कोणाक सांगूं ना, आपूण म्हळ्यार पावना आज, थंय कांयच सांगूं नाका, म्हाका तूं वच. हांवूय म्हळ्यार चिंत्ता म्हणून ती टफ टीम. म्हणजे म्हाका व्हडलें दिसनाशिल्लें तें, कितलेशे हांव वाडयता. म्हाका सेल्फ कॉन्फिडन्स आशिल्लें की हांव कितें पूण करून दाखयतलो म्हणून. आनी आमी ते सांजचे चालू केलें आमी वचपाचें. आनी हांव थंय वचून रावलो आनी ते सगळे आमकां घेवन गेले. वल्लभ शंकळकार, ब्रह्मानंदाचो भाव, पद्मश्री ब्रह्मानंद शंकळकार, ताचो भाव आमचे गेमीक खेळटालो सांतिनेजीर. टॉप फॉरवर्ड, बेस्ट शूटर.
तो म्हणटालो हांव ताका म्हणटालो तूं बॉल शॉट तुजे दोनीय पांय चलता बॅट शुटर. तो म्हाका म्हणटा तुजी शूट बरी पावरफूल. दोगूय एकामेकाक म्हणटाले तुजी पावरफूल म्हजी पावरफूल. आमी फेरीबोटीन वचपाचें न्ही, पूल केन्ना ब्रिज ना, फेरीबोटीन हे अशे टोळी बसले आनी म्हजे काळजाक हात धरता अशें आनी सांगता तुजें काळीज धडधडटा काय म्हणून. म्हजें म्हणलें कशेंच काळीज धडधडना, ते कितें आमकां मारतले फारान ना न्ही, गोल मारतले तितले व्हडलें न्ही. आतां म्हणल्यार तुमी एक सांग, आतां म्हजें काळीज तडतड करून तपासता म्हणून तांकां एकूच क्वेश्चन केलें हांवें. इट इज कोणूच करता डॅरिंग क्वेश्चन. तुमी म्हणलें एक गोल मारून दाखया, एकूच ताका अरविंदर सिंगाक. आनी हांव म्हणलें एकूय गोल घेवन आसतना दाखयता. आसा तुमची चॅलेंज? तुवें चॅलेंज केलें तांकां? फेरीबोटीनूच चॅलेंज दाखयली तांकां हांवें. दाखय. आमी गेले वचना वेळार म्हाका इतले फोर्स मेळ्ळो. ते अडफळचे पर्राचे प्लेयर, ते प्लेयर न्हय, ते प्लेयर थोडे आनी सगळे अशे आशिल्ले ते म्हाका मेळ्ळे अशे आनी गेम जाली सुरू. म्हाका ताणें म्हणलें स्ट्रॉंग. फर्स्ट हाफ ड्रॉ, सेकंड हाफ ड्रॉ. इट वॉज ड्रॉ टोटल ABCD. ते प्लेयर एंड्रू, बेर्नार्ड, काटावन, डॉमिनीक, ट्रिबलिंग सगळे दे फेल टू स्कोर, टोटली फेल. म्हजे कडेन एक ताणें हिस्ट्री नरेटेट केल्ली आसा. प्रसाद, डॉक्टर प्रसाद नेताळकर, म्हजो बापोल भाव. म्हजे कडेन मॅसेज हें आसा अजून एक नरेटेड स्टोरी केल्ली आसा. ती जर ते वाचीत जाल्यार दोळ्यांसून दुकां येतलीं. कितें एंड पिल्लूक लास्ट वीच वॉज ड्रॉ गेम. ओके. फिनीश टोटली. फेल टू स्कोर. आनी हरविंदर सिंग बेस्ट गोलकीपर तो गेला. ताणें म्हाका असो धरून असो घुंवडायला त्या दिसा. ताजे नंतर तुमी म्हाका दिसता सांतिनेज कितले वर्सां खेळ्ळा सारके? सांतिनेजी 4-5 वर्सां खेळ्ळा हांव. आनी ते मागीर सिवील सर्विसीस टुर्नामेंटान? सिवील सर्विसीस गोव्हर्मेंटाचो टुर्नामेंट आसता. गव्हर्मेंट प्रत्येक डिपार्टमेंटात खेळप. तुमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट, इलेक्शन डिपार्टमेंट, सगळे डिपार्टमेंट खेळप. आनी ती फायनल पळय जिखता पळय ते मागीर ते नॅशनल हाका लेवलाक वचप. स्टेट, बॉम्बे लेवल, महाराष्ट्रा लेवल, पुणा त्या लेवलाचेर वचप. पूण त्या दिसा कितें जालें, 2 टिमी स्ट्रॉंग आशिल्ल्यो. एक PWD आनी एक कस्टम सामकी टॉप. ते तुका सारको फायनल जिखपीच ते. आनी PWD केन्ना जिखले. आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट. तुमी एज्युकेशन डिपार्टमेंट? हांव एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक खेळ्ळो. आनी ते तुका टॉस जिखले. ते टॉस जिखले म्हणजे बॉल आमच्या हातान आयलो न्ही बॉल रेडी करपाक. हांवें एक सांगलें ते आमकां गोली बिली तांचो फुडें येवन आसतलो. आनी ताका सांगलें तूं बॉल ते शंकराक घाल. शंकर वॉज पिवन इन एज्युकेशन डिपार्टमेंट. ताणें तो शंकराक घालो आनी शंकरान तो डायरेक्ट मारलो. बॉल डायरेक्ट गोलान. गोली बी वयर, गोलीक चान्सूच ना. आनी तो रिमेन टील एंड कस्टमाचे. आनी PWD कडेन आमी टाय ब्रेकरान जिखल्या. सेमी फायनल. पयलीं सेमी फायनल जिखले, मागीर फायनल जिखले. आनी फायनलीक आमी सेमी फायनल जिखली पळय. पयले रेगुलर टायम 0-0 ड्रॉ आनी टाय ब्रेकर पळय मारल्या तेन्ना 2-2 आशिल्ले. आनी थर्ड लास्ट पेनल्टी हांव मारपी आशिल्लो. हांवूय पेनल्टी मारपी. हांवें विनींग गोल मारला पेनल्टीचो. आनी 3-2 जाले आनी जिखल्या. आनी फायनलीक पावले कस्टमाक. आनी कस्टमाक आमी हरयल्या. कस्टमाचे कितलेशेच शॉट आडायले आनी कस्टम दे फेल टू स्कोर. खंय जाली ती टुर्नामेंट? आमी जाल्ले कंपालाचेर गेम. अच्छा, कंपालाचेर. फेल. एकूचदां लायफान एकूचदां खेळ्ळा हांव. ओके. माधव बाब, हांवें अशें आयकलां की तुमचे एक मोलादीक एक खीण म्हळ्यार लोकांनी कितले एक 1900 रुपया त्या टायमार जमयल्ले तुमचे बरे खेळटा म्हणून आनी तुमकां दिल्ले ते पयशे क्रावड फंडींग म्हणटा. क्रावड जेन्ना वास्को जेन्ना गेम जाली काबार, गेम काबार तेन्ना कितें आसतालें? खंयच्या वर्सा ही 1967. ओके. वास्को वर्सीस सांतिनेज 1967. तेन्ना कितें जातालें? तेन्ना गेम खेळ आनी घरा वच तूं. प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आतां आसा तशें ना. ताका तें कांयच ना. पयशे काय मेळना. कांय कित्याच ना. फक्त तुका पब्लीक लोक पयशे दिताले आनी घेना जाल्यार तापताले अशें धरताले. हांवें पुलीस स्टेशन ग्रावंडाचेर फर्स्ट दिसा हांवें घेना म्हाका असो कितें समजता काय म्हण तूं. मागीर भायर वचून तूं सॉरी मागलो, पांय पडटा मागलो तुका, बाबा तूं लोक दिता ते पयशे घे.
मागीर देसाय म्हणून आसा ते परत तांचे क्रेस्तांव नाका म्हणून तूं ते पॉल्सान पयशे घालताले, खूब पयशे जाताले ते वास्को ग्रावंडाचेर म्हाका ती गेम आमी ड्रॉ केल्या सांतिनेज, त्या दिसा म्हाका 1980 रुपीज म्हज्या बॉल्सान पडल्या. अरे बापरे, तेन्ना ते हांव तुका त्या पब्लिकाक आज हांव सॅल्यूट मारतां की इतलो हेल्प जाता म्हाका वचून पडून म्हाका दोळ्यान दुकान येता. तांचे पयशे न्हय ते कितले आयले, पूण ताणें खूब क्रावड खूब आशिल्लो, इतले अमेज जाले घरा 1980 रुपीज. म्हणजे ते आतां अशे पयशे प्रत्येक मॅचीक दिताले की त्याच मॅचीक? प्रत्येक गेमींक ते कोण आसता पळय कोण बरो खेळटा त्याच्या बॉल्सान पयशे एकटो एकटो दिताले. आनी ते एमावंट म्हजो आतां म्हयन्याक म्हाका 300 to 400 रुपीज मेळटाले ते अशे क्रावड फंडींग करून, मोर दॅन गव्हर्मेंट सॅलरी. अरे बापरे, तेन्ना गव्हर्मेंट सॅलरी 170 रुपीज बिगिनींग 1963. हातून तुमकां 300-400 रुपया मेळटाले फुटबॉल. ते तितले म्हाका खूब अजून पर्यंत हांव तांकां सॅल्यूट मारता, तांचे खातीरच आमी वयर सरल्या. बरोबर, एका दिसा ते आसा 1980 रुपीज 1980 रुपीज मेळ्ळे म्हणटाले. सो मागीर तुमकां अशें केन्ना येवना की देपो साळगांवकर तांची केन्ना ऑफर? जेन्ना सांतिनेज वर्सीस वास्को जेन्ना ड्रॉ जाले गेम, तेन्ना दुसऱ्या काय तिसऱ्या दिसा पालकोट बाबाच्या ऑफिसान आयलो, एज्युकेशन डिपार्टमेंटान काम करतालो बाबा. मागीर की विचारपाक बाबा अशें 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 अशें. बाबान सांगलें ताका पळय तो गव्हर्मेंट सर्वंट, सर्वीस सोडून तूं येवंक शकना. साळगांवकारूय आपयताले म्हाका, सर्वीस सोडची पडटाली. पूण त्या खातीर हांव स्टक. सेकेंड थिंग, म्हाका वचपाक टायम नाशिल्लो, कित्याक बाबान सर्विसीस तूं हांगासरलो शिफ्ट दुसरे कडेन वतलो न्ही. पूण आवय म्हजी सदांच दुयेंत, दमा येवप बसप, म्हाका हेल्प करचें पडटालें किचनान बिचनान, तिका सगळ्यान दाखोवन हेल्प करचें. 2 म्हयने हॉस्पिटलांत व्हरली ती, सगळें हांव करतालो. अशें पळोवन आमी आनी बरे बरे प्लेयर, हांवूच न्हय, बरे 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 प्लेयर अडफळ्या लोक बरे. एक आनी सदानंद मोलासकार म्हणून तो कितें ड्रिबलींग करता, अशेंच तांचे फॅमिली ग्रावंड, तांकां तितलें फायनान्शियल कोण नाशिल्लें करपाक, बरे प्लेयर उरल्या. हय, न्ही पूण तुमकां आतां रिग्रेट जायना हांकां खेळूना म्हूण तूं देप्पो साळगांवकाराक खेळूना? म्हजें कितें जालें, म्हाका आतां देपोक खेळूंक ना आनी हाका खेळूंक ना, ताका म्हाका तितलें व्हडलें दिसना. म्हजें ध्येय कितें आशिल्लें खेळपाचें, फुटबॉल वयर काडप, फुटबॉल वाडप आनी दाखोवन दिवप की फुटबॉल कितें तो हें. पूण हांवें आतां एग्जाम्पल दाखोवन दिलां. फुटबॉल म्हणजे थोडे आतां कितें करता, रिटायर्ड जाले ओगी बसता, रिटायर्ड जाले प्रत्येक आतां रिटायर्ड जातात ते. तुमी आतां ह्या वर्सा खेळटा, आतां खेळटा सिनियर आतां रिटायर्ड स्पोर्ट्सान रिटायर्ड जातात आनी कित्यान रिटायर्ड ओगी बसता. आनी ते कितें आसता, खावपान रिटायर्ड जायना ते, जाता कितेंय खाता, पोटान कितें वतात, तेन्ना रिटायर्ड कशेंच जायना ते, कंट्रोल आसना. बरोबर. म्हाका एक सांगात, तुमी आतां ह्या वर्साचेर फुटबॉल खेळटा ते सिनियर सिटीजन, तुमकां फिटनेसाचो रहस्य कितें तुमकां ह्या वर्सा ह्या पिरायेचेर? लोक आतां घरा बसून रेस्ट करता, पण आतां कितें आसा, फुटबॉल खेळटलो हें खेळटलो, तुवें शक्ती निर्माण करूंक जाय. शक्ती निर्माण कशी करप, कितें तुवें काम करून तुजी शक्ती येता न्ही, तुका बसलो काय आळसार सगळे मसल बिसल देंवता सगळे. पूण म्हजें कितें, म्हजें पळय आमचे मास्तर पयलीं आसताले ते आपणाचें काम आपूण कर म्हणटाले ते. म्हजें एक क्लॉथ बीत पळय आसा पळय, अजून हांव लॉड्रीन वचूंक ना. म्हजे कपडे हांव धुवन, हांव आयनींग करून हांव स्वता दवरतां. गार्डनींग करता हांव. गार्डनींग करता आसतना येदे खड्डे हांव मारतां, माती काडटां, भायर उडयतां, सारें घालतां, झाडां पुरतां. हें सगळें म्हजें हें पब्लिकान आतां पब्लीक पळय आयकता, तांणी तें धरूंक जाय. हो असो कसो फीट. तुमकां कितें टिप्स दिवपाक जाय आजकालच्या यंगस्टर भुरग्यांक की ह्या वयाचेर सुद्दां कशें फीट रावपाचें? फीट रावपाचें म्हणजे आतां हांव पब्लिकाक सांगूंक सोदतां की तुमी फीट रावात. स्पोर्ट्स फुटबॉल खेळात, क्रिकेट खेळात, कितेंय खेळात, पूण तो तुमी सोडूं नाका. दुसरी गोश्ट म्हणजे खेळटा आसतना हें चिंतूं नाका की आपल्याक एवॉर्ड मेळटले, आपलो सत्कार जातलो, आपल्याक व्हडलें मेळटलें, हें धरून जर चिंतीत वचत आमी केन्नाच करूंक ना. वल्लभ शंकळकार सांगतालो, हांवूय त्याच मताचो. ते सांगताले आमी खेळ्ळे पळय, खेळटा पळय ते एवॉर्ड मेळटले, हें मेळटलें म्हणून खेळना, तें चिंतप ना. खेळत रावप आनी आपणाचें काम. दुसरी गोश्ट म्हणजे व्यसनां आसा ताजे पसून पयस रावप. आमकां पुर्तुगेजान सांगिल्लें, जेन्ना हांव सिलेक्ट जालां तेन्ना सोऱ्या पसून आनी सिगरेट पसून पयस राव. पयस राव म्हणजे कितें, पिवं नाका म्हणून ताणें पयस राव म्हणजे घरांनी दवरून असो अर्थ तो पुर्तुगीज भाशेन. ही पुर्तुगीज भाशेन तेणें म्हाका सांगिल्लें. पयस राव म्हणजे
हाचो अर्थ असो की घरान दवरप ना बरोबर हय अशे तरेन म्हण त्या पासून ह्या लोकांनी पब्लिकान कितें करूंक जाय की स्पोर्ट्सचो चालूच दवरूंक जाय. आपणाचो तो एक ऑक्सिजन कसो आपणाचें तें मेडिसीन म्हणजे आपल्याक तें वखदूच तें स्पोर्ट्स म्हणजे एक वखदूच वखद न्ही तें स्पोर्ट्स म्हणजे नाल्यार मागीर तूं दोतोर वचचें पडटा. हें पब्लिकाक आनी पब्लिकाक हांव आतां सॅल्यूट मारता. जे जे आमी पुर्तुगेज टायमार खेळ्ळ्या जे क्लबाक तेन्ना आमकां तांणी खूब हेल्प केला. ते पयशे येताले तेन्ना ताजे पसून आमी कितें पूण केलें आनी तांकां हांव आज सॅल्यूट मारता. वास्को क्लब वास्को वॉर्सी सांतिनेज खेळत ते लोक हांव विसरूंक ना अजून कोणें पूण. तर हे आमचे मदीं आशिल्ले आज माधव बाब नेत्रावळकर एक ज्येश्ठ फुटबॉल खेळाडू. एक बरी चर्चा जाली तांचे दुसरी गोष्ट म्हणजे आनी आमी खूब शिकपाक सुद्दां मेळ्ळें की ह्या वयाचेर ते इतले फीट आसा की आजकालचे खंयचे तरणाटे खेळगडूक सामकी इन्स्पिरेशन कशें फीट रावचें आनी कशी उमेद आसल्या खेळा खातीर नाल्यार कसले जिवनांत कसली उमेद इच्छा जर आसत पॅशन आसत जाल्यार ह्या वयाचेर सुद्दां ते फीट रावंक शकता आनी आपली इच्छा भागोवंक शकता. म्हणजे एक व्हडलें इन्स्पिरेशन. तुम्ही माधवबाब आमच्या आज कार्यक्रमात आयले खूप पब्लिकाक सांगता की हो जो 83 इयर्सचो रिकॉर्ड म्हजो अजून चालू आहा तो रिकॉर्ड तुमी मोडात. हय तो मोडचो रिकॉर्ड. बरोबर हय तांकां हें आव्हान करता. हय मोडचो रिकॉर्ड अशी इतलेंच आवडाक वचूं नाकात रिकॉर्ड मोडपाक वचात लोकांचे बरोबर कोणाचे तोच तुमचो आवड. आनी मागीर लास्ट कितें मेळटा तुमकां फिटनेस. हे फिटनेस पळय म्हणटा तोच की व्हडलो एवॉर्ड म्हज्या कोतान जाल्यार म्हाका जो एवॉर्ड मेळ्ळा तो माय फिटनेस. म्हाका दुसऱ्या एवॉर्डाची गरज ना. फिटनेस इज बिगेस्ट एवॉर्ड. म्हाका खेळपाक मेळटा हें मेळटा तें म्हाका जाय तें करूंक मेळटा. बरोबर. धन्यवाद माधवबाब तुमचे आज आमच्या कार्यक्रमात आयिल्ले तुमची मोलादीक तुमचो टायम घेवन आयले आसात आनी आमच्या मदीं बरी चर्चा केली. तुमी बरे खुबश्यो गोश्टी सांगल्यो तुमचे बद्दल तुमच्या खेळा बद्दल आनी ह्या वयाचेर सुद्दां तुमी कितली उमेदीन धाकटे भुरग्या सारके आतां फुटबॉल खेळटा. तुमचे आनी एक 20 वर्सां तरमाटोन कांयच फरक ना उमेदान. सो धन्यवाद.